सर फर्स्ट ऑफ ऑल तुमच्या बिझी शेड्युलांतल्यान टायम दिलो म्हणून थँक्यू. आणि 5 years डावन द लेन आमी जेन्ना पार्टी प्रेसिडेंटाच्या इलेक्शनाक उलयता, वेरियस तेंची कामां पळयता जाल्यार हाऊ डू यू सी युअर सेल्फ एज सदानशीव तानावडी वेन यू टूक ओवर द प्रेसिडेंटशीप ऑफ BJP? हांव 2012 जानेवारी 2020 ह्या दिसा हांव पार्टी अध्यक्ष म्हणून घोशीत जालो. आणि साधारण एक रोखडेंच मार्च म्हयन्यान कोवीड लागले आनी इट वॉज अ चॅलेंजींग आशिल्ली, कारण नवीनूच घेतल्या नंतर परत कार्यकर्त्यांक एक्टीव दवरप वगैरे सगळें आशिल्लें. आनी आमच्या पार्टीन विविध अशे कार्यक्रम आमकां केंद्रांतल्यान दिले आनी तातूंतल्यान भारतीय जनता पार्टी वर्च्युअली इतले म्हणजे आमी एक वेळाचेर आमकां दिसतालें की वर्च्युअल मिटींग करप म्हणजे कितें काय म्हणून, पण त्या हातूंतल्यान कोविडाक लागून आमकां एक सगळ्यांक ही टॅक्नॉलॉजी सामकी इजी पडपाक लागली आनी भरपूर प्रमाणान आमी सगळे मिटिंग्स करताले आनी कार्यकर्ते त्या भागाचेर कामूय करताले, लोकां पर्यंत वयताले आनी एक बऱ्या तरेचें हें जें आसा कार्यकर्त्यांचो मूड जो आसा तो आमी इंटॅक्ट दवरपाक शकले. आनी हें करता आसतना प्रत्येकाचें सहकार्य हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. 5 वर्सांचो जर पिरियड बरेच जाण म्हणटा आसत की हांवय तशें हांव अजुनूय म्हणटा की हांवें फक्त एखादें सांगलां आसत, पण खऱ्या अर्थान काम जें आसा तें सगळ्या कार्यकर्त्यांनी सांगिल्लें काम आपल्या हातूंतल्यान करून घेतलें आनी म्हणूनच पार्टीक एक बरें प्लॅटफॉर्म तयार जालें. आनी म्हणून आज आमी पळयतात की आमच्या मंडळाचे अध्यक्षांची जी नेमणूक जाता, एक पळयतकच एक बरें दिसता की ती नेमणूक आमची पयल्या पानाचेर येवपाक लागली भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षांची. हाच्या पयलीं कळत नासलें की अध्यक्ष केन्ना निवडले काय म्हूण. आनी दॅट इज अ एचिवमेंट. त्यामुळे पार्टीक एक बरें प्लॅटफॉर्म भारतीय जनता पार्टीचें सगळ्या कार्यकर्त्यांनी निर्माण करपाक शकले. हांव न्ही, इट इज अ कार्यकर्ते आनी ऑल इंडिया लेवलची भारतीय जनता पार्टी ज्या तरेन विविध प्रोग्रामाचें ऑर्गनायज करता तातूंतल्यान कार्यकर्त्यांक एक्टीव रावपाक तांकां एक प्लॅटफॉर्म तयार जालें आनी ताचोच एक हे म्हणून अवेरनेस जें आसा तें मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकलें. सर वन मोर थिंग इज दॅट ह्या 5 वर्सांनी आमी तानावडीन सुखूय पळयलें दुखूय पळयलें, सूख चड पळयलें म्हणलें जाता. सो हाऊ डू यू सी दॅट? नाही, कशें जाता की एक पळय फायनली आमी राजकीय पार्टीचें जेन्ना काम करतात तातूंतल्यान आमी कितें जरी म्हटलें जाल्यार फायनली निवडणूक जिखप हें तातूंतलें मेन आसता. आमी जशें स्कुलां पळयतात, स्कुलांचे शिकतात भुरगीं एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज सगळे, पण हें सगळें आसतकच एखाद्या स्कुलान भरपूर स्पोर्ट्समॅन तयार जाले, कल्चरला भितर भुरगे तयार जाले आनी त्या रिजल्ट जर त्या स्कुलाचो बरो येवना जाल्यार मागीर लोक म्हणटात की स्कूल बरें ना. आनी त्या प्रमाण भारतीय जनता पार्टी पॉलिटिकल राजकीय पार्टी आनी त्या राजकीय पार्टी भितर काम करता आसतना एक सॅटिस्फॅक्शन केन्ना आसता, रिजल्ट जेन्ना येता एखादो, जसो बोर्डाचो रिजल्ट लागतकच खूश जातात सगळे टिचर, तशेंच आमी आसतात. आमी एग्जाम म्हणजे कितें, प्रत्येक परीक्षा म्हणजे आमची एग्जाम, प्रत्येक निवडणूक ही आमची एग्जाम. मागीर ती पंचायत आसत, जिल्हा पंचायत आसत, म्युनिसिपालिटी आसत किंवा विधानसभा आसत, लोकसभा आसत. आनी त्यामुळे त्या निवडणुकीचो निकाल जेन्ना येता आनी तेन्ना त्या निकालाचेर आमकां यश प्राप्त जाता, त्या वेळाचेर खऱ्या अर्थान एक सूख मेळटा आनी तें सूख कार्यकर्त्यांनी आपापल्या भागा भितर काम केलें. म्हणजे हांव सदांच बऱ्याचदा म्हणटा की आमी खूब बरे आसात की आमी तरी सगळें पोजिशन आमकां मेळ्ळी पार्टी भितर. म्हणजे पार्टीच्या बुथा पासून प्रदेश अध्यक्ष पर्यंत विविध पोजिशनां आमी भोगलीं. म्हणजे आमी काम करता आसतना मंडळाचेर, डिस्ट्रिक्टाचेर, स्टेटीचेर आनी मागीर स्टेटीचो प्रेसिडेंट म्हणून. पूण आमी तशेंच पंचायत लेवल आसत, सरपंच, आमदार आनी आज खासदारूय जाले. पण भारतीय जनता पार्टीचे अशे अजुनूय कांय कार्यकर्ते आमचे बरोबर काम करणारे, म्हणजे 91 पासून हांव काम करता पार्टीचो बूथ अध्यक्ष म्हणून. आनी त्या वेळा पासून काम करणारे अजून केन्नाच सरपंच जावना, केन्ना कॉर्पोरेटर जावना, केन्ना आमदार जावना आनी खासदार जावना, पण निस्वार्थी भावनेन ते सदोदीत काम करतात. तेंचें खरें योगदान त्या भागांतल्या कार्यकर्त्यांचें. आनी आमी तुवें पळयलें की बऱ्याचदा पॉलिटिकल वेगवेगळी डिसिजनां घेवची पडटात. म्हणजे एखाद्या हाका लागून कांय जाणांक आमी पार्टीन घेतात आनी त्या वेळाचेर थोडोसो जुने जे लोक आसतात थंय तांकां थोडेशें आमी तांकां दिसता की आमचेर हो अन्याय वगैरे, पूण तरी पूण तें सगळें सोंसून सुद्दां पार्टीचें डिसिजन हें सर्वतोपरी एकदम बरोबर, कारण पार्टीच्या बऱ्याक लागून घेतिल्लें आसता अशें जेन्ना दिसून तो कार्यकर्तो काम करता तें सगळ्यांत व्हडलें सॅटिस्फॅक्शन आसता. Which is your biggest achievement in the last 5 years? म्हजो बिगेस्ट अचिवमेंट जर हांवें पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता की आमी भारतीय जनता पार्टीचे एक निवडणूक जशी म्हणली की पॉलिटिकल पार्टीचे वेगवेगळ्यो निवडणुका आमी घेता म्हणजे आमी विधानसभा, लोकसभा हे सगळे हे करता आसतना एक सॅटिस्फॅक्शन की जिखलें म्हणून.
म्हाका जर तुवें जर विचारलें एज अ संघटना म्हण तुका खंयचें कितें अचिवमेंट काय म्हण, तर ह्या वेळाचेर आदी कशें जातालें की मंडळाची निवडणूक घेता आसतना आमकां मंडळ अध्यक्षाक एज बार नासतालें आनी सिनियर एखादो कार्यकर्तो आसा पळय ताका आमी मंडळ अध्यक्ष करताले. ह्या वेळाचेर कशें जालें की एज लिमीट घातल्या कारणान बऱ्याच जाणांक आमकां जे मंडळ अध्यक्ष करूं जाय ते करपाक मेळना आनी त्यामुळे आमकां दिसतालें की ही चॅलेंज आसा ह्या वर्सा कशें करप काय म्हणून 36 मंडळ अध्यक्ष आमी बिनविरोध निवडून हाडले. आनी हे हाडटा आसतना सगळे कॉन्सेन्सस केले एकठांय करून, म्हणजे खंयच निवडणूक जावपाक दिली ना जाली ना. आनी त्यामुळे तांच्यांनी हे सगळ्यांनी एक्सेप्ट केलें. ताच्या भितर सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता, आमचे आमदार मंत्री, आमचे पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते बुथा पासून स्टेटी पर्यंत, ज्यांच्यांनी हे करपाक घडोवपाक आमकां जे मदत केली, सहकार्य केलें आनी 36 आमचे निवडून आयले वेगवेगळ्या मंडळांतले. आनी तेंचे पयल्या पानाचेर जेन्ना फोटो येतात दॅट इज बिगेस्ट अचिवमेंट एज अ ऑर्गनायझेशन. वन मोर थिंग इज दॅट तुमच्या कार्यकाळान तुमकां सर्टन डिसिजन्स, इम्पॉर्टंट डिसिजन्स घेवची पडली, लायक जे काँग्रेसांच्यान ह्या सायडीच्यान तुमकां दिसता ही डिसिजनां तुमच्या कार्यकाळान गेलेली फेवरेबल डिसिजन? न्ही, कशें आसता पळय, हांवें तुका सांगलें की राजकारणा भितर दोन गोश्टी आसा. राजकारणा भितर कशें जाता, इज फायनली पॉलिटिकल पार्टी. एखादो जेन्ना आपण इच्छा प्रकट करता भारतीय जनता पार्टीन आपल्याक प्रवेश जाय, इट इज बिकॉज आपल्याक दिसता की ह्या देशा भितर नरेंद्र मोदी जे काम करता, गोंयान आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत काम करतात आनी ते करता आसतना जो विकास जर आपल्याक जावं जाय जाल्यार आपल्याक एखादें डिसिजन घेवं जाय जे स्थिर सरकार देणारी पार्टी आसा किंवा देश बऱ्या तरेन फुडें व्हरपी जर एखादी पार्टी आसा आनी त्या पार्टी भितर आपल्याक घेवं जाय. आनी त्यामुळे एखादें डिसिजन जेन्ना केंद्र आनी गोंय म्हणून जेन्ना करतात आनी इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट ऑर इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द जें तुजें घट गव्हर्मेंट जर स्थिर सरकार दिवपाक जर जाय आसत जाल्यार इट इज यू हॅव टू एक्सेप्ट इट अशें म्हाका दिसता. थिंग इज दॅट जेन्ना तुमी इतली डिसिजनां घेतली ती पार्टीच्या इंट्रस्टान घेतली म्हणटा तेन्ना इज 33 अ बिग नंबर or 33 has been a number of family as a party president जेन्ना तुम्ही म्हणटा पळय तेन्ना has been able to give you a stable government? स्टेबल गव्हर्मेंट डेफिनेटली जाता न्ही, गव्हर्मेंट हें डेफिनेटली जाता. पण हांवें जशें म्हणलें की एखाद्या वेळाचेर नवीन मनशाक ते एखाद्या हातून घेतात त्या वेळाचेर 100% सगळे लोक भारतीय जनता पार्टीचे उरता अशें ना. भितरले कांय जाण जे बिकॉज ऑफ दॅट डिसिजन थोडे येनान बीन ते मातशें एक दुख्ख डेफिनेटली आसता. कारण तो कार्यकर्तो खूब वर्सां कितें आसा एखादो कार्यकर्तो घडोवपाक पार्टीक खूब वर्सां वतात. म्हणजे आमी आतां 91 तुवें जर विचार केलो जाल्यार म्हाका ऑलमोस्ट 35-36 वर्सां हांव इन द पार्टी. आनी त्यामुळे पार्टीच्या हातून जर हांव नासलो समजा ह्या जाल्यार कदाचित हांव इतलोय फुडें वचचोय नासलो न्ही. बिकॉज पार्टी गिव्स यू द प्लॅटफॉर्म. पार्टी तुजेर इन्वेस्टमेंट करता तुका लिडर घडोवपाक आनी तो लिडर जेन्ना एखाद्या डिसिजनाक मातसो सायटीक उरता पळय तेन्ना थोडेंशें दुख्ख हें डेफिनेटली जाता. आनी 100% आमी सगळ्यांक कन्विन्स करून हाडपाक शकना. कांय जे आसात कांय जाण येतात कांय जाण मागीर तातूंतल्यान नुकसान जाता ही डेफिनेटली आसा. आनी त्यामुळे इट इज दोनूय आसा, सूख आसा आनी दुखय आसा. आय कॅनॉट न्ही हँडल 40 33 तुकोडे ना हँडल करपाक इजी ते ना. पण एक गोश्ट आसा की हांव सगळे आमचे मंत्री आमदार जेणे पार्टी भितर प्रवेश केलो, कांय जाण पार्टीच्या सिंबलाचेर बरेच जाण निवडून, पण कांय जाण मागीर जे आयले पार्टीन म्हणजे 22च्या निवडणुकीच्या नंतर 19 आयले ते परतून भारतीय जनता पार्टीच्या सिंबलाचेर रावले, निवडून आयले. पण त्याच्या नंतर जे आपण वेगळे चिन्हाचेर निवडून आयले आनी परत भारतीय जनता पार्टीन आयले तांचें एक मानपाचें की पार्टीचे सगळे आयडियोलॉजी आसात, पार्टीचें सगळीं कामां आसा ती तेंच्यांनी केन्नाच ना म्हणूं ना. आनी निवडणुकीचे आतां आमी जेन्ना इंटरनल निवडणुकी घेतले तेन्ना केन्नाच खंयच्याच मंत्री आसात आमदारान पार्टीक प्रेशर करूं ना की ना तुमी म्हज्या मनशाक भितर पोजिशन घालूं जाय अशें करूं ना. दिल्लें सगळें काम पार्टीन सांगलेलें काम हांव 100% तांच्यांनी मेंबरशिपीच्या पासून सगळे गोश्टी तांच्यांनी डेफिनेटली केले. दॅट यू हॅव टू एक्सेप्ट इट. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो जेन्ना जेन्ना सर्टन MLAs or ministers have come out with a statement तुमी सदांच म्हणटाले इट हॅज टू बी विदीन द 4 walls. एज अ पार्टी प्रेसिडेंट तुमी सारकी बडी मारलेल्या भशेन कितले ना वट इज नॉट लायक बडी. कारण कितें आसा इट इज अ खूब कारण कशें आसा इट इज ऑलवेज आय रिस्पेक्ट देम एंड आय से थँक्यू तांकां. कारण तांच्यांनी बऱ्याचदा कारण कशें आसा दे आर ऑल्सो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव. ते स्वताच्या ताकदीच्या आधाराचेर आपापल्या मतदारसंघात कारण आमी पार्टीचे जरी आमदार निवडून येतात पार्टीची मतां आसता पण जेन्ना एखादो निवडून येता तेन्ना त्याची स्वताची कॅपेबिलिटी आसता. आनी त्यामुळे इतलें आसून म्हाका एक बरें दिसता की खंयच्याच आमदार मंत्र्यान
तूं आपल्याक कित्याक उलयलो अशें कित्याक सांगलें अशें केन्ना म्हणून ना. दॅट इज अ ग्रेटनेस ऑफ देम 100%. आनी सदोदीत एखादी गोश्ट जर सांगली आसत जाल्यार ती तांच्यांनी आयकुनूय घेतल्या. आनी त्यामुळे हांव तांकां खरोच कारण कितें आसा हांवें सांगलें आनी आयकूंक जाय ताका हांवें घडोवना न्ही. तो मनीस बरेच जाण आसा ते स्वताहून लिडर जाल्या नंतर पार्टीन आयले. आमचें कशें आमी कशें जाले आमी लिडर जावन येवना. आमकां पार्टीन बारीका पसून वयर काडल्यानी. ते बाबडे लिडर जाल्यान ते आयले. पण तेंच्यांनी पार्टीन आयले जाल्यार पार्टीचें आयकूं जाय. ही शिस्त डेफिनेटली तांच्यांनी आयकल्ली आसा. आनी एक तितूनच विशय म्हणटा पळय तो हाव यू हॅव बीन एबल टू टॅकल दोज पीपल. आमी नांव घेयना पूण ते मंत्री जावं कोणूय जावं हो तेजेर तो तेजेर फेर हो तेजेर रागार बाबा एका पासा सांगतलो तेका पासा सांगतलो आनी तितून मोदें म्हणून हो हेजी खुर्ची काडटा काय हेजी तेजी खुर्ची काडटा काय कितें एक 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 आसा प्रेसिडेंट तुमी म्हणून ना एक गोश्ट आसा की इट इज ऑलवेज की बऱ्याचदा जे इशू असतात इज बेजिकली अ मिसअंडरस्टँडींग. सो दीज आर मिसअंडरस्टँडिंग. एक कशें जाता म्हणून एखाद्या हाचेर हांवें ज्या विशयाच्या संदर्भात एखाद्या कडेन उलयलो पर्सनली मेळ्ळो न्ही त्या सगळ्यांनी म्हाका हांवें सांगतकच एखादी गोश्ट ही चुकीची आसा तर त्यांनी ती सांगलें की इन फ्युचर आपण तशें उलोवचें ना वगैरे. पण केन्नाच तेणी म्हणून तूं म्हाका विचारपाक कोण काय म्हण. हे जस्ट पार्टी प्रेजिडेंट म्हणून हांवें तांचे कडेन उलयलो. थोडेशें ताका लागून पर्सनल रिलेशन जें आसता त्याचोय थोडोसो तुजे कडेन फायदो जाता. सो यू कॅनॉट कमांड म्हणजे हांव ते खुर्चेर आसा हाचो अर्थ हांवें सगळेंच कमांड करूं जाय अशें न्ही. कांय गोश्टी कमांड करनासतनाय जावं जाय. आनी त्यामुळे बेजिकली त्या सगळ्यांनी दॅट हॅव बीन एक्सेप्टेड. पण आयज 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 आयच्या हितून देखून कोणाच्या भितर वाद आसा कितें आसता पळय भायल्यान अफवा खूब चलता. ना भायल्यान अफवा आसा पळय भितर हांवें कितें आसा की आमी पळयतात की घरानूय आमी फॅमिली जी असतात एकमेकाच्या संदर्भात वेगवेगळे विशय असतात. एकमेकाच्या मिसअंडरस्टँडींग आसता. पण इट डजंट मीन की ते मिसअंडरस्टँडींग म्हणजे परमनंटली कांय गोश्टी फायनली आमी मनीस न्हय. म्हज्यानूय कांय दोश आसता न्ही. हांव अशें म्हणना की हांव परफेक्ट 100%. इट इज नॉट लायक दॅट. त्यामुळे त्या हातूंतल्यान सुद्दां प्रत्येकाचे एक वेगळे विचार असतात. पण फायनली आमी ज्या हाका लागून काम करतात तो विचार आमकां पार्टी म्हणून फुडें व्हरूंक जाय. त्या विचाराक सगळे एक आसतात. सर ते असेंब्ली इलेक्शन जावं ज्या मनशांक तुमी ओपन ऑपॉर्च्युनिटी दिली ज्या मनशाक तुमी वयर काडले तुमच्या पार्टींतल्यान त्याच मनशाक एका टायमार असेंब्लीक तुमच्या बरोबर रावंक ना. तुमी एक थोड्याच्या हितून घरा देखून वचून ताका सन्मान खूब ट्राय केली पूण रावंक ना. आयज तेंची खंय आसा कित्याक तुमकां सगळी खबर आसा जे मनीस तुमच्या पार्टीन वयर सद्या आयकोंक ना म्हणून खंय पावले. हाऊ वूड यू रिएक्ट ऑन दीस. म्हाका एक दिसता की कशें आसा की भारतीय जनता पार्टीचो एक राजकारण करता आसतना बाकीचे पॉलिटिकल पार्टीचें म्हाका खबर ना. कारण आमी केन्नाच म्हजो मतदार जालो हांव तेन्ना पासून हांव भारतीय जनता कारण हांव म्हजो हेंच बेजिकली पार्टी भितरच म्हणजे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद संघ आसत ABVP आसत ह्या हातूंतल्यान जाल्यामुळे आमी सदोदीत ह्याच फिल्डान उरले. त्यामुळे बाकीच्या पार्टीचें पॉलिटिक्स कशें हें व्हडलें म्हाका खबर ना. तरी पण म्हाका दिसता की भारतीय जनता पार्टी आनी बाकीच्या भितर एक फरक कितें आसता की वी आर ऑर्गनायज बेस्ड पार्टी. म्हणजे 2022 तुवें जर विचार केलो आसत जाल्यार सगळे ज्या तरेचे वेगवेगळे त्या वेळाचेर हें जालें. बरेच जाण पार्टी सोडून गेले. बरेच जाण लास्ट मिनीट कांय जाणांनी सोडले आनी एक हे सगळे आसून सुद्दां कितें जालें की एक परसेप्शन क्रिएट जाल्लें त्या वेळाचेर की भारतीय जनता पार्टी सोंपली. आनी इट वॉज अ व्हेरी चॅलेंजींग आशिल्लें आमकां. 2019 मनोहर भाई पर्रीकरांचो देहांत जालो आनी भारतीय जनता पार्टी गोंया भितर सुरवाती पासून मनोहर भाईच्या बरोबर बाकीचे सगळे आसत श्रीपाद राजन लक्ष्मीकांत सतीश दत्ता खोलकार हे सगळे जे काम करत करत पार्टी फुडें व्हेल्या नंतर एकूण तातूंत कितें आशिल्लें की भाई होच आमचो सगळ्यांचो प्रमुख आशिल्लो. 91 पासून आमी तांचे बरोबर आसताले आनी त्यामुळे भाई वयतकच दोन गोश्टी की भारतीय जनता पार्टी आतां कशी जातली कारण सरकार थर्ड टायम आमकां इलेक्शनाक वयताले आमी आनी इट वॉज अ चॅलेंजींग आशिल्ली. पण भाईन कांय गोश्टी ज्यो सगळ्या कार्यकर्त्यांक शिकयल्ल्यो त्या आधाराचेर आमी सगळे जाण अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जाले 2019 आनी 22 इलेक्शन सगळी कडेन चर्चा आशिल्ली की पार्टी गेली म्हणजे पार्टी आनी सत्यान येना. आनी आमकांय चॅलेंज आशिल्ली की एक ते जर निवडणूक आमी हारलेले जाल्यार कार्यकर्ते सगळे डिमोरलायज जावपाचे आनी एक मॅसेज वचपाची पार्टी फिनीश. सो इट वॉज अ चॅलेंजींग आशिल्लें आनी त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी चॅलेंज स्विकारली आनी आमी त्या हातून जीव तोडून सगळ्यांनी काम केलें. इफ नॉट ओनली मी वा मुख्यमंत्री प्रत्येकान सतीश धोण आमचे आज संघटन मंत्री जे त्या वेळार आशिल्ले कारण ते प्रत्येक डिसिजन जे आमी घेताले
त्या डिसिजना बरोबर सगळ्यांनी साथ रावप. कारण एखादें डिसिजन आमी कोणाक तरी घेतलें पण त्या वेळार आमी बऱ्याच जाणांक पार्टी भितर घेतले आनी त्यामुळे त्याचो फायदोय जालो न्ही. म्हणजे आमी जर पळयलो विशय आसत जाल्यार फोंडा फोंडा आमी केन्नाच निवडून नासले. रवीक जर भितर घेवन आसले जाल्यार फोंडा आमी जिखचे नासले न्ही. तालिगांव आमी केन्नाच जिखून नाशिल्ले. पणजे जिखताले पण जेनिफराच्यान पयल्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीचो थंय निवडून आयलो न्ही. आमी पर्या केन्नाच जिखून नाशिल्ले. वाळपय आमी विश्वजीत येतकच जिखले 17 पण आमी थंय दिव्या राणे तिकीट दिल्यामुळे विश्वजितान 2 सीट थंयचे हाडले न्ही. त्यामुळे ज्या भागान केन्ना निवडून लोकसभेकूय फायदो. त्यामुळे ज्या भागा भितर आमी केन्ना निवडून येवना अशा भागाचेर निवडून येवपाक ताचो डेफिनेटली फायदो जालो. आनी कांय जाग्याचेर ज्यो तिकेटी बदल्ल्यो लास्ट मिनीट आनी ताचो फायदो डेफिनेटली जालो आनी म्हणून आमी जिखले. आनी म्हणून आमकां कॉन्फिडन्स आशिल्लो. आमी 22 जिखतलेच म्हणटाले. आमी 22 जातलेच म्हणटाले. 1-2 आमी कमी पडले आसत. जेन्ना तुमी की तेंचो चलो जेन्ना तुमी सांगले तेन्ना तुमी तांकां कितें अशें आयकलां ताका ऑफर दिल्ली एका सांजे पार्सेकर फॉर्मर चीफ मिनिस्टर तोय तुमच्या बरोबर वखदां रावन आनीकूय काय दत्ता प्रसाद म्हणल्यार खंय दूख लागता बाबा इतलें करून इतलें तांकां सन्मान. एक कशें आसता पळय निवडणूक एकदां कशें आसता बऱ्याच जाणांक त्या वेळाचेर ते लक्षांत येना आनी निवडणूक एक तिकीट आसूना म्हणून सगळेंच सोंपता अशें ना. आनी त्यामुळे त्या वेळाचेर हांवें पळयलां आनी म्हाका ह्या सगळे इन्सिडंट जेन्ना जालो त्या वेळाचेर खऱ्या अर्थान चड टफ आशिल्लें म्हाका तें हाचें आमचे लक्ष्मीकांत पार्सेकर जेन्ना सोडून गेल्ले. इट वॉज अ व्हेरी टफ डिसिजन आनी आमकां कारण आमी तांचे बरोबरच काम केल्लें न्ही आनी त्या जर थोडें मातशें हर्टींग डेफिनेटली जाल्लें आनी सगळे आमी जेन्ना म्हणटाले की ते आमचे बरोबर उरूं जाय आशिल्ले. इट वॉज पण कशें आसता तांकांय फील जाता न्ही की म्हाका तिकीट दिवना आपण मुख्यमंत्री पूण कदाचित त्या वेळार तेंच्यांनी डिसिजन घेतलें. पण एखादें डिसिजन कोण जेन्ना घेता ताका तूं कांय आडोवपाक शकना. तूं केवळ तांकां सांगपाक शकता आनी त्यामुळे सांगपाचो प्रयत्न सगळे कडच्यान जालो. फक्त कशें जाता की म्हणून हांवें म्हटलें की हे जे लोक गेले सरकार आयलें ते सरकाराचें क्रेडीट हांव सदांच म्हणटा बिकॉज ऑफ कार्यकर्ता. पण कांय लोकांक आमी समजून सांगपाक तांकां दवरपाक शकले ना. दॅट इज माय फेलियर. हांवें सदांच सांगलें कित्याक आय कॅनॉट लक्ष्मीकांत पार्सेकराक हांव कन्विन्स करपाक शकलो ना न्ही तूं वचूं नाका म्हणून. दॅट इज माय फेलियर. उत्पल पर्रीकाराक प्रयत्न केलो पण उरूंक ना तो गेलो न्ही. इट इज माय फेलियर. कांय कार्यकर्ते सोडून गेले कारण इट इज फायनली इट इज नॉट अ चीफ मिनिस्टर. इट इज अ ऑर्गनायझेशन संघटना म्हणून इट इज म्हजी जबाबदारी आशिल्ली. हांव कमी पडलो ते कन्विन्स करपाक. दॅट आय एम एक्सेप्टिंग. One more thing, when you talk about ZP, पंचायत, तुमची असेंब्ली आणि लोकसभा, which was tough for you? प्रत्येक निवडणूक जी आसा पळय म्हाका जर तुवें विचारलें जाल्यार पंचायती बसून प्रत्येक निवडणूक टफ म्हणटा आमी. तुम्ही सगळे जिखले फकत लोकसभाच्या हातूंतल्यान कशें जालें इट वॉज थोडोसो आमचो ओवर कॉन्फिडन्स आशिल्लो. कारण वी आर आय डोंट एज अ ऑर्गनायझेशन म्हणून तरी हांव सांगता वी आय एम व्हेरी मच म्हाका दिसतालें कारण तें इलेक्शन कारण त्या इलेक्शना भितर आमी सर्वतोपरी मॅक्झिमम म्हणजे ज्या हातून आमचे मॅक्झिमम आमदार आसले आमी जिल्हा पंचायती निवडून आयल्यो पंचायती आयल्यो म्युन्सिपालिटी आयल्यो इतलें आसुनूय सुद्दां आमी त्या हातूंतल्यान 13,000 मतांनी आमी कमी पडले. 13,000 मतांनी कमी पडले हाचो अर्थ आमकां दिसतालें की आमी 100% जिखून येतले. हो जो आमचे कडेन भ्रम आशिल्लो पळय आनी त्यामुळे आमी थोडोसो आनीक सकयल वचून सकयल जें कितें कार्यकर्त्यांक मातशें जें हें करूं जाय आसलें चार्ज करूं जाय आशिल्लें ना आमकां जिखपाक जाय हें करपाक तें कमीत तरी आमी थोडेशे कमी पडले त्या हाचेर. आनी म्हणून आमचो एक हांव कॅन्डिडेट फाटल्यान म्हणटा कारण कॅन्डिडेट ऑलमोस्ट 2 lakhs प्लस आमी डेफिनेटली काडले. त्यामुळे पार्टी म्हणून जें थोडें आनीक जें मतां येवं जाय आशिल्लीं ती मातशी मतां आमचे कडेन येवपाक आमी मातशें कमी पडले. आनी त्यामुळे ती एक निवडणूक आमी लोकसभेची दक्षिण गोंयची आमी जिखले बिकॉज संघटन म्हणून आमची मातशी योजना आमकां जें दिसतालें तशें जावना अशें म्हाका दिसता. गोंयचे पॉलिटिक्स हाऊ डू यू सी चीफ मिनिस्टर यंग चीफ मिनिस्टर इन द लास्ट तुमकां 5 वर्सां तेका 5 वर्सां कंप्लीट केला त्याने चड इज अ गुड डेफिनेटली एक गोष्ट आसा की राजकारण करता आसतना सरकार आनी ऑर्गनायझेशन हें समासम वचचें पडटा. आनी ताचो एक प्लस पॉयंट आशिल्लो की मुख्यमंत्री म्हणून तेजे अजुनूय पांय ताणें आपले जमनीर दवरले. हेच ताका मुख्यमंत्री म्हणून ताणें एक्स्ट्रा तकलेक आपल्या तशें घेवन आय एम अ पार्टी कार्यकर्ता लोकांक मेळटा तो. आनी तातूंतल्यान पार्टीन एखादो विशय जर सांगलो पार्टीचे मिटिंग्स आसत बाकीचे जाल्यार ताणें पूर्णपणे पार्टीक आपलो टायम दिला
आणि आपण पार्टीचो कार्यकर्तो ह्या दृश्टीनंच त्याने काम केलं आणि एखादें डिसिजन त्याने घेतलें आसत आनी ताका दिसलें की ह्या पार्टीन जर सांगलें की हें मातशें बरोबर ना पण त्याने तें डिसिजन मुख्यमंत्री म्हणून आमी घेतलेलें डिसिजन आसा आतां आपल्याक तुमी कशें कमांड करतले अशें केन्ना म्हणूं ना आनी त्यामुळे जॉयंटली दोनूय कॉम्पिटिटर म्हणून न्ही इट इज अ जॉयंटली दोगांचें कॉर्डिनेशन जें आसा मिसअंडरस्टँडींग ना भितर एखादें ताका कितें दिसलेलें तें म्हजे कडेन डायरेक्ट उलयलें म्हाका दिसलें हांव ताचे कडेन डायरेक्ट उलयलां आनी त्यामुळे ताका लागून एक सळीतपणा वचपाक ताचो डेफिनेटली फायदो जाला इट इज नॉट वॉन्ट You feel he has led the state in the right way? डेफिनेटली कारण ही जो कशें आसा की लीड करता आसतना त्याने सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचो जो स्वभाव आसा आनी त्यामुळे म्हाका दिसता आफ्टर भाऊसाहेब बांदोडकर तो पयलो मुख्यमंत्री जेणे चड टायम कंटिन्यू जो 5 वर्सां कंप्लीट करून जो फुडें गेला तो हीच म्हणून प्रताप सिंग राणे त्यानंतर म्हाका दिसता डॉक्टर प्रमोद सावंत बाकीच्यांचो तसो कंटिन्यू 6 वर्सां 7 वर्सां अशें जावना. As a young CM, what qualities do you feel you like? Though he might be a party leader, but he is a chief minister. ताका एक बरें आसा कारण भुरगो यंग आसल्या कारणान ताका स्टॅमिना जो आसा तो नॉर्थ टू सावथ वचपाचो स्टॅमिना आसा आनी त्यामुळे ताचो एक ताका एडवांटेज डेफिनेटली आसा. आनी एक म्हणटा पळय आतां तुमचें म्हणजे आनी एक उमेद आसा ना अरे कशाचो पळय नाही हांवें जेन्ना केंद्रान म्हाका आफोन व्हरतकच विचारलें की अभी क्या आगे तो तेन्ना हांवें तांकां सांगलें की हांवें म्हजो सक्सेसफूल टर्म कंप्लीट केलो आनी हांव खूब लक्की आसा की देशा भितर कांय कमीच खास हे जे आसात आमचे मेंबर स्टेट प्रेजिडेंट हांकां 5 वर्सांचो टर्म मेळ्ळो कारण आमचो नॉर्मली 3 वर्सांचो टर्म आसता पण मागीर ही इलेक्शनां वेगवेगळीं आयल्यामुळे ते फुडें गेले. इट इज नॉट मी इट इज ऑल कार्यकर्ता लीड करतालो पण सगळे करताले न्ही काम आनी त्यामुळे हांवें तांकां सांगलें की नवीन कारण कशें जाता की हांव जर एका खुर्चेर जर बसून उरलो जाल्यार बाकीच्यांक तातूंत चान्स मेळूं जाय बाकीच्यांकूय संदी मेळूं जाय ऑपॉर्च्युनिटी आसूं जाय आनी त्यामुळे म्हणलें की म्हजें हें ना पार्टीन जें काम दिता तें हांवें करता हाच्या फुडें हांव करतलोच न्ही पार्टी अध्यक्ष नासलो म्हणून आय एम नाव सोंपलो अशें जायना न्ही तें इट इज देर वीथ द पार्टी कारण विदावट पार्टी आमी हांगा पावूच शकपाचें ना म्हजे भशेन म्हाजे आमदार कितले लोक आसतले की जेंकां कोण वळखयना मागीर पण पार्टीन आमकां प्लॅटफॉर्म दिलें लिडर केले आमदार केले खासदार केले सो एवरीथींग पार्टीन केलें आमी कश्ट काडले अशें म्हणना की म्हाका याद की गेले लास्ट 5 years म्हाका दिसता हांव 12 पयलीं केन्नाच घरा पावचो ना 100% अदरवायज इज नॉट इजी आनी इतलें म्हजें 12 लेट जाता इतलो चड काम जाता आनी इलेक्शनाच्या वेळाचेर तर हार्डली हांव पणजेनूच न्हिदतालो रातचो 22 म्हाका याद आसा आनी सकाळीं उठून 7 परत वयतालो हार्डली 3 तास सुद्दां जंप मेळपाक खूब डिफिकल्ट आसतालें लोक इट वॉज अ चॅलेंजींग आशिल्ली इन 2022 अदरवायज सुद्दां आतां हांव दिल्ली सुद्दां जर गेलो आसत जाल्यार पार्लिमेंटान बसता पण म्हाका ते सगळे खासदार क्या कर रे भाई तूं तो इधर म्हणलें पार्टी चला रहा इधर से सो थंयच्यान बसून पार्लिमेंटान म्हजें भाशण आहा पळय तेन्ना पार्लिमेंटान मागीर येवन हांव लॉबीन बसतालो कोणाक फोन करपाक जाय कितें करपाक जाय हें तकलेन सुद्दां दिता आनी सॅटर्डे केन्ना फ्रायडे जाता जाल्यार आनी रातची कितली लेट जावं ती हें घेतालो फ्लायट घेतालो आनी गोंयान येतालो कारण कितें आसा डिवोटेड करचें पडटा इट इज नॉट सो हें पूर्णपणे जर तुवें न्याय दिवंक जाय जाल्यार सगळें हातूंतल्यान तुवें दिवचें पडटा फॅमिली सॅक्रिफायस करची पडटा दॅट आय डीड इट नॉट सो इजी की आज खूब पण त्याचें एक सॅटिस्फॅक्शन आसा की भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसत किंवा वेलविशर आसत आमदार सगळ्यांक दिसता की आय हॅव डन अ गूड जॉब इट इज नॉट मी ऑल ऑफ देम. वन मोर थिंग इज दॅट जेन्ना तुमी म्हणटा की तुमकां आनी ओके आय एम हॅपी वीथ वॉट एवर बट आनी राज्यसभा आसा राज्यसभा आसता तेन्ना एक एंट्री आसता चान्स पडटा मंत्रिमंडळान सो तेजे बिकॉज हे प्रश्न आमी कॅन्जील कशें आसा यू आर माय व्हेरी बेस्ट वेलविशर आनी खूब जाणांक कॅन्जील पूण कॅन्जिलाचे म्हजे आय डोंट एकदां स्टार बरे जुळटात आसतले आमचे आनी ताका तुका सदां दिसता की हांवें खासदार जावन हांव खासदार जालो न्ही नॉट मंत्री हांवें खासदार आनी एक कितें आसा की म्हजें एक हें आसा की हांव सुखी म्हाका हेची एक याद जाता सदांच आमचो नितीन गडकरीजी एक कोट आसता जो भाशणान सदां सांगता मनीस सुखी कोणूच ना जगात जाका पंच जालो ताका दिसता म्हणटा सरपंच जावं जाय सरपंच जालो ताका दिसता झेडपी जावं जाय झेडपी जालो ताका दिसता आमदार जावं जाय आमदार जालो ताका दिसता मंत्री जावं जाय मंत्री जालो ताका दिसता बरी खाती मेळूंक जाय बरी खाती मेळ्ळी ताका दिसता मुख्यमंत्री जावं जाय आनी त्यामुळे प्रत्येक कोणूच सॅटिस्फॅक्शन कोणान आसा सॅटिस्फायड कोण आसता जो आसा थंय जें मेळटा थंय समाधानी आहा पळय तो खरो सॅटिस्फायड आनी त्यामुळे म्हाका कसलीच अपेक्षा ना हांव जें जें दिलें थंय जस्टीस दिवपाचें काम केलें मागीर म्हाका
वेगवेगळे EDCचो चेअरमॅन म्हणून आसत, त्याच्या नंतर हांव पार्टीचो अध्यक्ष आसत आनी जे दीस म्हजे टर्म सोडले हांवें पूर्ण घेवन आतां म्हाका पूर्ण वेळ आसा की म्हजे राज्यसभा म्हणून जो खासदार आसा ताका म्हाका जस्टीस दिवपाक, कारण ताका जितली जस्टीस दिवं जाय तितली अजून हांव दिवंक शकलो ना, कारण म्हाका वेळ मोस्ट ऑफ द टायम पार्टी अध्यक्ष म्हणून घालचो पडटालो आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान येणाऱ्या दिसांनी आय वील गिव जस्टीस टू द चेअर. ऑपॉर्च्युनिटी नाही इट इज नॉट कशें जाता की भारतीय जनता पार्टीन भरपूर ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हाका. प्रदेश अध्यक्ष जालो हांव, आज हांव खासदार आसा, दॅट आय हॅव टू गिव जस्टीस टू दॅट चेअर. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की आय एम व्हेरी मच सॅटिस्फायड. म्हणजे हाणें जें म्हटलें, कारण कितें रातचो एकाक वयतकच रातची जॅम सुंदर पडटा, कारण कितें टेन्शन ना म्हाका. आनी कॉम्पिटिटर केन्ना जातात ते तुका एखादी हाव आसता पळय तेन्ना, आनी म्हणून हांव सखुशीनूच सांगलें न्ही म्हाका जर आनी एडिशनल जाल्यार हांव सांगपाचो की म्हाका मरूं जाय. आय एम व्हेरी मच सॅटिस्फायड की आय हॅव गिवन जस्टीस टू द चेअर. आनी आय थँक्स टू सगळे कार्यकर्ता, आमचे लिडर, पार्टीचे आमदार, मंत्री, आमचे म्हजे मित्र मंडळी आनी गोंयचे तुमचे सगळे मित्र मंडळी. त्यामुळे म्हाका त्याचो एक अचीव करपाक एक संदी मेळ्ळी. दॅट वॉट आय हॅव डन. इज फूल क्रेडीट गोज टू दॅट कार्यकर्ता, बिकॉज तेंच्यांनी जर हें काम करूं नाशिल्लें, तेंच्यांनी जर थंय बुथार काम करूं ना, आमकां जिखून हाडूं ना, जाल्यार लोक म्हणपाचो इज अ फेल्युअर. पंचायत निवडणुका फेल जाले. हांव एकटो व्हडली भाशणां दिवन जावचें ना. हांव बेजिकली सदांच सांगता पोजिशन वाडटा तशें तशें आमी डायरेक्टर जातात, आमी गीव डायरेक्शन. आनी त्यामुळे सगळें काम कितें, कारण आमी तें करतूच वयर आयल्या न्ही, आनी त्यामुळे सगळ्यांनी काम केलें म्हणून आमकां क्रेडीट मेळ्ळें. दीस इज मायन. पण फ्युचर स्टेबल गव्हर्नमेंट आहे, पार्टी स्टेबल आहे, फ्युचरमध्ये कसं बघताय? डेफिनेटली, कारण भारतीय जनता पार्टी इज अ कंटिन्यू प्रोसेस. आनी त्यामुळे आता जे काम चालू आसा अशेंच फुडें वतलें. आनी पार्टीक बऱ्या तरेची उभारी हांवें म्हणिल्लें की आमकां सगळ्यांक परत 2024 जी निवडणूक आमी कांय मतांनी दक्षिण गोंयान हारल्या, त्यामुळे आमी त्याच्या संदर्भातलें चिंतन करपाची गरज आसा. खंय खंय बुथार आमी हारल्यात आनी त्या दृश्टीन आमकां फुडें वचूं जाय, जेणे करून 27ची निवडणूक आमकां परत एकदा गोंया भितर जिखूं जाय. आणि ते अजूनही ते रिशफल हे सफल जातलें कितें आसा, हांवें त्या दिसूय सांगलां की इट इज अ पूर्ण प्रोरोगेटीव, म्हणजे मुख्यमंत्र्याचो अधिकार आसता इन कन्सल्टेशन विथ द सेंट्रल. त्यामुळे कशें जाता मागीर ते पार्टीक डेफिनेटली कोर टिमी कडेन ते सांगतात एखादें की अशें अशें जावपाचें आसा, पण ते एकदां केंद्रान ताका मान्यता दिल्या नंतरच तो विशय फुडें वता. त्यामुळे अजून तरी तेचें कांय इन्फॉर्मेशन येवना, आनी त्यामुळे ते केन्ना जातलें तेन्ना इट वील बी इन्फॉर्म टू द पार्टी ऑल्सो. So as you go from the 5-year term to Rajya Sabha now, 6 years, what would be your message to your party? हांवें सांगलें की भारतीय जनता पार्टी आमी, कारण हांव अध्यक्ष ना, इट डजंट मीन दॅट आय एम नॉट अ मेंबर ऑफ दॅट थिंग, आय एम ऑल्सो पार्ट ऑफ दॅट कोर टीम. आनी त्यामुळे आमकां येणाऱ्या दिसांनी हांव सदांच म्हणटा आसतना दुसऱ्याक म्हणना, आमी सगळ्यांनी मेळून भारतीय जनता पार्टी ज्या ज्या भागा भितर आमी मातशे कमी आसात तांकां आमी सगळ्यांक परत एकदां रिवाय करपाची गरज आसा. आनी आमचे जुने वगैरे जे हे असतात, कारण कांय डिसिजन एक एकदां टफ घेवचे पडटा, तांकां इंटॅक्ट आमचे बरोबर दवरपाची गरज आसा. तुम्ही हिंट मागता की तांकां पत्ते हाडटले म्हणून? डेफिनेटली आमचो सततच हाडपाचो प्रयत्न आसता, पण कितें आसता बरेच जाण निवडणुकीच्या वेळाचेर हे बेजिकली हे जे आसा वचप येवप हें केन्ना आसता, निवडणूक लागीं येतकच आसता न्ही. आज कशें आसता, आज तूं ताका घेतकच आपल्याक त्या वेळाचेर तिकेट मेळटली काय ना हो प्रश्न आसता. त्यामुळे त्या वेळाचेर तें डिसिजन पार्टी पळयता आनी घेता, वीच इज फेवरेबल हें आसा तशें पार्टी घेवचें पडटा. सर, इतले बिझी शेड्युलान टायम दिलो म्हणून थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू व्हेरी मच, धन्यवाद.